मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आनी परत्यान सरोवराचे वेळेर जेजू शिकवण दिवंक लागलो. ताची भोंवतणी व्हड एक लोकांसमोर एकठांय जाल्लो आसता तो उदकांत आसलेल्या एका माचवार सोडून बसलो. लोकांचो जमो उदकाची देग पुरयान तडीर रावलो. तेदवां ताणें तांकां साबार संगती ओपारींनी शिकयलो आनी आपले शिकवण्यांत ताणें म्हळें, ऐका, एक ओंपूंक भायर सरून गेलो. तो ओंपता आसतना थोडे बी मेरेर पडले आनी सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडे चड माती नासलेले खडपी सुवातेर पडले. हांगा वयल्या सार माती आसलेले वरवीं तें बेगीन किरलालें, पूण सूर्य उदयेवन येताच तें करपालें आनी ताका पाळां फुटोवंक नात देखून तें सुकोवन गेलें. हेर थोडे कांट्या सुटकटां मदें पडलें आनी कांट्या झाडां वाडटना तांणी ताका चिरडून मारलें, अशें ताणें फळ दिलें ना. हेर थोडें बरें सुवातेर पडलें, थंय तें किरलालें, वाडलें आनी फळ दिवंक पावलें. थोडें 30 वांट्यांनी, थोडे 60 आनी थोडे 100. शेकी तो म्हणालो, आयकूंक कान आसात तो आयकूं. उपरांत जेजू एकलोच आसतना 12 जाणां सवे ताच्या सांगाताच आसलेल्यांनी ह्या ओपारीचो विवर कितें म्हूण विचारलें. जेजून तांकां जाप दिली, देवाच्या राजाच्यो गुट तुमकां उक्तो केला, पूण कोण भायर आसात तांकां सगळी शिकवण ओपाऱ्यांनी दिल्या. अशें तांणी पळयलेल्यारी तांकां दिसचें ना, तांणी आयकल्यारी तांकां समजोवचें ना. ना तर म्हजे थंय ती पाटी पडटलीं आनी तांच्या पातकांचें बोक्सांनी जोडटीं. उपरांत जेजून तांचे लागीं म्हळें, हे ओपारीचो अर्थ तुमकां समजना मू? कशें तर असल्यो हेर सर्व ओपारी तुमी समजतल्यात. ओंपी कितें ओंपता तें देवाचें उतर. मेरेर पडलेल्या बियां बरीं जावन आसात ते हे. तांणी उतर आयकतच सैतान येता आनी तांच्या अंतस्करणांत ओंपलां तें तो कान व्हरता. तशेंच कडपी सुवातेर पडलेल्या बियां बरीं जावन आसात ते हे. देवाचें उतर आयकतच ते संतोशान घेतात ते, पूण तांचे थंय पाळ रोमनांतलेले वरवीं थोड्याच काळाक ते बाळतात. उतरां पासत कस्त दगदनी उठात जाल्यार ते घडयेन धंडळतात. कांट्या झाडां मदें पडलेल्या बियां बरीं आसात ते हे. ते देवाचें उतर आयकतात, पूण संवसाराच्या राटावळींनी आनी धनाचे बलीन आनी स्वार्थान देवाचें उतर तांचे थंय चिरडता आनी फळावीन जाता. शेकी बरे धरणीर पडलेल्या बियां बरीं जावन आसात ते हे. ते देवाचें उतर आयकून ते मानून घेतात आनी फळ दितात, एकलो 30 वांट्यांनी, एकलो 60 आनी एकलो 100. क्रिस्त देई म्हज्या भोव मोगाळ भावानो भयणीनो, ह्या सकाळींच्या वेळार आमी सर्व हांगासर आसांव देवाचें उतर आयकूंक, देवाचें उतर नियाळ करूंक आनी ह्या देवाच्या उतराचेर तुजें आनी म्हजें जिवीत मांडून हाडूंक. आमच्या दिसपरते जिवितांत आमी साबार जाणांचे उलोवणे आमी आयकत आहांव, साबार जाणांचें संभाशण आमी आयकत आहांव. थोडें फकळ, थोडें सार नातलें, थोडें तोंडां सायलापाचें, तर हेर थोडें अर्थभरीत फळ दिवचें तसलें, उपकाराक पडचें तसलें. आमी खंयच्याय दफ्तराक, खंयच्याय ऑफिसाक गेल्यार थंयसर ऑफिसरान सांगिल्लें उतर आमी आयकत आहांव. भुरगीं घरांत आपल्या आवय बापूयनी सांगिल्लें उतर आयकतात. एका फिरगजेंत लोक सकड ह्या जाकान वा विघरान सांगिल्लें उतर आयकतात. तशेंच मोगाळ भावन आनी भयणीनो, संघ संस्थेंत अध्यक्षाचें उतर आमी आयकत आहांव. तर मनशाच्या उतराक असलें मोल आसा, तर मनशाच्या उतराक असली सकत आसा, तर मनशाच्या उतराक असलो प्रभाव आसा, तर देवाच्या उतराक कितलो प्रभाव आसनाका. देवाचें उतर कितलें फळादीक जायनाका, देवाचें उतर कितलें शक्तिवंत जायनाका. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र 4 अध्याय 12वी ओळ सांगता, देवाचें उतर क्रियाळ, देवाचें उतर शक्तिवंत, पाजल्ले 2 तलवारी प्रास चड कातरूंक शकता. आनी इसाया प्रवादी म्हणटा, कशें पावस आनी बर्फ मोळ भारतावन धरणीक पडटा, धरण भिजयता,
धरणी इटाळ करता आणि ताचे वरवीं धरणीर असलेले सकड जिवें जाता पालयता आनी वाडावळ घेता तशेंच देवाचें उतर मनशांतय बदलावन हाडूंक शकता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी खंयचेय जड लायिल्ल्या वेळार तें तक्षणाच फळ दिना. बगार त्या जडाचो आमी पोस करूंक आसा, ताका ईट घालूंक आसा आनी अशें तें जड वाडोवंक आसा आनी वाडल्या उपरांत तें जड फळ दिता. तशेंच देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत फळां दीक जाय तर हांवें आनी तुवें त्या देवाच्या उतराचो पोस करूंक आसा आनी अशें बरें फळ काडूंक आसा. भारताक स्वातंत्र्य मेळिल्ल्या संदर्भार ब्रिटीश भारताचे आपले बंगले सोडून आपल्या मायगांवाक वेच्या आमसोरार आसले. त्या दळा तांचे लागीं असलेल्यो मोलादीक वस्तू हे ब्रिटीश आपल्या लागीं असलेल्या कामागारांक ते वांटून दितले. एका ब्रिटिशाच्या घरा एक बोटलेर आसलो आनी साबार वर्सां जावन वो ताची सेवा करून आसलो आनी वो ब्रिटीश भारताचो बंगलो सोडून वेता आसतना ह्या बोटलेराक आपयता आनी सांगता, आळे बोटलेरामा, तूं इतलीं वर्सां म्हजे सांगता आसलोय, म्हाका बरें रुचीक जेवण करून तुवें म्हाका वाडलाय, म्हजी जतन तुवें घेतलाय. आतां हांव वो गांव सोडून म्हज्या गांवाक हांव पाटी येता. धर म्हजे कडेन आसती मोलादीक वस्तू तुका दिता म्हणून ताचे लागीं आसलेलो बायबल काडून ह्या बोटलेरा दिता. बोटलेराक राग येता. उरल्या पुरा मोलादीक वस्तू दिल्यात, म्हाका मात्र वो एक बूक दिला, वो कित्याक खंयच्या फायद्याक पडटा म्हणून ताका राग येता, बेजार जाता. वो बायबल म्हाका कितें दिता, वो बूक म्हाका कितें दिता म्हणून तो बेजार पावता आनी तो बायबल काडून तो काबाटांत काडून उडयता. पूण ब्रिटीश म्हणटा त्या बोटलेराक, बाबा, वो बायबल तुका बरें करता. तुज्या कस्ता वेळार, तुज्या पिडेशिडे वेळार वो बायबल तूं उक्तें कर, तुका ते वेळा बऱ्याक पडटलो. पूण वो बोटलेर आनीक बेजारान पावता आनी थंय तावून ताचो जागो खाली करता. पूण उपरांत ह्या बोटलेराच्या जिवितांत साबार कश्ट येतात, साबार पिडाशिडा येता, संकश्ट येता. ते वेळा ह्या ब्रिटिशान सांगलेलीं उतरां तो उडासाक हाडटा आनी तो बायबल थंयसर उक्तें करता. आनी उक्तें करता आसतना भावा भयणीन थंयसर अजाप जावन आसलें, कित्याक त्या ब्रिटिशान थंयसर पासबूक बायबलान दवरलो आनी ह्या पासबूक ह्या बोटलेराच्या नांवार केल्लो आनी तशेंच थंयसर चॅक बूक आसलो आनी थंयसर चॅक हाच्या नांवार बरोवन घाल्लें. आनी मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या बोटल्यान सांगलें, वो बायबल कितें दिता, वो बायबल ताचें जिवीत नंदन करता, ताचें जिवीत उजवाडान भरता. मोगाळ भावानी भयणो, बायबल कितें दिता, देवाचें उतर आमकां कितें दिता. देवाचें उतर म्हाका बळ दिता, देवाचें उतर म्हाका घटाय दिता, देवाचें उतर म्हाका बुसवण दिता. जेजू ह्या संवसारी आयलो तेंच देवाचें उतर परगट करूंक आनी सर्गीचें राज्य स्थापन करूंक आनी तें काम जेजू क्रिस्तान लोकांक समजोवच्या रितीन ताणें केलें. कशें दिसपट्ट्या जिवितांत कितें सकट घडटा ती घडिता तो जेजू क्रिस्त कान घेता आनी त्या मुखांतर सर्गींच्या राजाची खबर लोकांक तो कळयता. एक कोणी व्हडलो उलोवपी वा संभाशणकार आपणाक एक उलोवंक आपोवणें दिता आसतना वा संभाशण वा भाशण करूंक आपोवणें दिता आसतना तो पयले सुवातेर एक काणये मुखांतर वा गणिता मुखांतर तो आपलें संभाशण वा आपलें भाशण प्रारंभ करता आनी उपरांत तो गुंडाळेच्या विशयाक रिकता. तशेंच जेजू क्रिस्त आपूण सर्गींच्या राजा विशयान सांगता आसतना, देवाच्या उतरा विशयान सांगता आसतना संवसारार कितें सकट घडटा त्यो ल्हान ल्हान संगती तो काण घेता. प्रकृतीन कितें सकट घडटा त्यो संगती काण घेवन सर्गींच्या राजा विशयांत तो उलयता. आनी हाका रुजवात जावन आसा ओंपियाची ओपार. ह्या ओपारी मुखांतर जेजू देवाचें राज कशें आमच्या जिवितांत आमी जियेवेत, देवाचें उतर कशें आमच्या जिणयेंत आमी फळादीक करूंक जाता म्हणून तो विवरण दिता. तसो सांगता ह्या ओंपियाच्या ओपारीचो अर्थ. जेजू म्हणटा ओंपी जावन आसा देव वा जेजू तस्सो जावन आसा ओंपी आनी बी जावन आसा देवाचें उतर आनी सुवात जावन आसा मनशाचें काळीज. चार विविंगड सुवातेनी भी पडटा आनी खंयच्यो त्यो सुवात मेरेर भी पडटा, कडपी सुवातेर भी पडटा आनी कांट्या जडकुटा मदें भी पडटा आनी बऱ्या सुवातेर तें भी पडटा. आनी असो अर्थ जेजू क्रिस्त त्या ओपारी मुखांतर आमकां दिता.
पयले सुवातेर भी मेरेर पडटा आणि मेरेर पडलेले भी थंयसर उराना बागार सुकणी येतात सुकणी येवन ते भी विंचतात आणि ते भी व्हरून येतात असो अर्थ कितें मोगाळ भावनो भयणो देवाचें उतार हांवें आनी तुवें स्विकार केला सांग पुरो म्हज्या आनी तुज्या पवित्रां मुखांतर देवाचें उतार हांवें आनी तुवें स्विकार केला वडिलां मुखांतर देवाचें उतार हांवें आनी तुवें स्विकार केला इगर्जेंत विघरा मुखांतर देवाचें उतार हांवें आनी तुवें स्विकार केला हेर व्यक्ती मुखांत देवाचें उतार हांवें आनी तुवें स्विकार केला पूण तें देवाचें उतार हांवें थंयसरच रावोंक सोडूना कित्याक म्हज्या जिवितांत आसलेल्या त्या खोटे सत्य मुखांतर खोट्या सत्तेक हांवें आनी तुवें चड जागो दिला आनी देवाचें उतार थंयसर रावचें नाका देवाचें उतार हांवें आनी तुवें भायर लोटलां दुसरें मोगाळ भावने भयणो खडपी सुवात खडाप आमी जाणा आसाव घट्ट कितेंच भितर काणगोंक तें सकना खडपाचेर उदक ओतल्यार तें थंयसर वाळोवन वता आनी जेसू क्रिस्त म्हणटा खडपी सुवातेर पडलेलें तें भी थंयसर सुकोवन वता आमच्या जिवितांत आमी पळोवया मोगाळ भावने भयणो देवाचें उतार हांवें आनी तुवें स्विकार केलां सांग पुरो पूण म्हजें काळीज एक खडाप जालां सांग पुरो म्हजें मन एक खडाप जालां सांग पुरो कशें एक खडाप जालां रागा निमती स्वार्थ निमती हागेपणा निमती आनी मोसरी जिवना निमती म्हजें काळीज हांवें एक खडाप केलां म्हजें मन हांवें एक खडाप केलां कोणेय उरल्यांनी सांगलें तें हांव स्विकार करूंक तितल्यान म्हज्यान सुलाभ ना कितले मोगाचें उतार म्हाका स्विकार करूंक जायना मोगाची व्यक्ती सांगता आसतनाय तें म्हाका स्विकार करूंक जायना कित्याक हांवें चड आनी चड जागो रागाक दिला मोसराक दिला स्वार्थाक दिला हागेपणाक दिला आनी अशें हाका आमी चड जागो दिता आसतना देवाचें उतार थंयसर रावना देवाचें उतार थंयसर रोंबाना आनी तिसरें सुवात कांट्या सडकुटां मदें पडलें म्हणटा जेसू आनी कांट्या सडकुटां मदें भी पडटा आसतना ते कांटे सडकुटां कांटे जे बियांक वा ह्या झाडांक चीट दितात आनी ती झाडां वाडूंक सोडिनात देवाचें उतारी तुवें आनी हांवें स्विकार केलां जावं पुरो मोगाळ भावने भयणो ही एक कांट्या सडकुटाची सुवात म्हळ्यार ती एक बरीच सुवात थंयसर उदकय आसलें थंयसर रयतान बरेंच करून कोसलां पूण कांटे मात्र काडूंक तो विसरालो कांटे सडकुटां ती काडूंक मात विसरालो आनी उपरांत कितें जालें तेंच चड बळादीक जालें आनी हें कितें बरें ओंपुल्लें तें वयर येवना मनशाचें जिवीत तशेंच मोगाळ भावने भयणो आमकां पवित्र स्नान मेळ्ळां जावं पुरो क्रिस्ती मावल्यां तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत घाल्यांत जावं पुरो आमच्या आवय बापूय मुखांतर आमच्या वडिलां मुखांतर ह्या साका मुखांतर धर्मीक भाव भयणी मुखांतर देवाचें उतार आमच्या जिवितांत आमी स्विकार केलां जावं पुरो पूण आमच्या जिवितांत आसलेलें तें खोटेपण आमी हुमटून काडूंक मात्र आमी फाटीं सरल्यां जावं पुरो आमच्या थंय आसलेलो स्वार्थ मोसोर तो हुमटून काडूंक आमी फाटीं सरल्यां जावं पुरो उपरांत कितें जाता आमी वाडत वेता आसतना हें चड बळादीक जाता हें चड शक्तिवंत जाता आनी क्रिस्ती मावल्या देवाचें उतार आमकां तितलें रुचीक जायना तें आमी दामून पोंदा पोंदा घालता आनी ह्यो स्वार्थ मोसोर हागेपणू हें वयर वयर येता देखूनच आयच्या प्रपंचांत आमी पळयता आयच्या संवसारांत आमी पळयता कितले जण क्रिस्तांव धर्मांतावन भायर वेतात क्रिस्तांव धर्मांत म्हाका मोल ना क्रिस्तांव धर्म म्हाका कितेंच दिना बायबल म्हाका कितेंच दिना देवाचें उतार कितेंच म्हाका दिना म्हणून लोक भायर वेता पूण मोगाळ भावने भयणीनो देवाचें उतार म्हाका सर्व दिता जर तर हांवें म्हज्या जिवितांत आसलेलें खोटेपण कान उडयलें तर जर म्हज्या जिवितांत आसलेलो राग मोसर हागेपण हांवें कान उडयलें तर खंडिसावणो देवाचें उतार तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत वाडटा आनी चवथी सुवात बरी सुवात आनी बरी सुवातेर बी पडुल्लें बी बरो फळ दिता एक 330, 60 आनी एक 100 वांट्यांनी जर देवाचें उतार हांवें आनी तुवें स्विकार केलां तर तें फळादीक जालां तर खंडी जावन आमी बरीं फळादीक जातल्यां ह्यो 4 सुवात्यो मनशा जिविताच्यो 4 अंत मनशा जिविताच्यो 4 स्थिती 4 तरांचे मनीस न्हय हर एका मनशादय ह्यो 4 स्थिती आसात हर एका मनशादय ह्यो 4 अंत आसात मनीस हर एका दिसा एक न्हय एका सुवातेर पडोवंक सादी आसा एका घडये तो खडपी सुवातेर आसल्यार आनी एका घडये तो बऱ्या सुवातेर आसूंक पुरो एका घडये तो मेरेच्या सुवातेर आसल्यार आनी एका घडये तो कांट्या सडकोटा मदें आसूंक पुरो हर एकल्याच्या जिवितांत ह्यो 4 घडी ह्यो 4 स्थिती आसात देखून आज हांवें आनी तुमी आमकांच विचारीत जाय खंयच्या स्थितीर आमी आसाव खंयच्या हंतार आमी आसाव देवाचें उतर आयकून त्या प्रकार जियोवन जिवितांत बदलावण हाडूंक आमी प्रयत्न केला गी
आमी करूं ना जाल्यार खंडीत जावन साबार व्यक्तींचे दृश्ट्यांत आमी आमच्या जिवितांत घेवया मोगाळ भावन भयणो. साबार व्यक्ती ह्या संवसारांत तुज्या आनी म्हज्या बरी जियेल्ले ते व्यक्ती देवाचें उतर तांणी स्विकार केलें मात्र न्ही, तें देवाचें उतर तांच्या जिवितांत फळादीक जालें. असिसीचो सान फ्रांसिसान कितें केलें मोगाळ भावन भयणो? तुज्या आनी म्हज्या बरींत तो जियेलो, एक व्हडयेक सोंसेर जायचें म्हणून ताणें चिंतलें, पूण देवाचें उतर फ्रांसीस असिसीक लागता. फ्रांसिसाक झुजाक वता आसतना देवाचें उतर सांगता, फ्रांसीस कोणाची सेवा करचें चड वरतें, धनियाची गी वा साकराची? फ्रांसीस त्या घडये खलबुलो जाता आनी तो तक्षण विचारता, सोम्या हांवें कितें करीचें म्हणून तुजी खोशी? आनी सोमीस ताका वाट दाखयता. कितें जालें? फ्रांसीस सावेराक मोगाळ भावन भयणो व्हडी एक प्राध्यापक जायचें म्हणून युनिवर्सिटीन तो शिकता आसतना देवाचें उतर इनास्लोएला मुखांतर ह्या तरणाट्याक पावता. आनी इनास्लोएला ह्या तरणाट्या म्हणटा, सो मनीस सगळो संवसार जिखलो म्हणून चिंतया, पूण आपणाचो आत्म उगडयल्यार तातूंत कितें फायदो? आनी फ्रांसीस सावेराक त्या वेळार उदास येता, कितें हांवें करीत जाय? देवाचें उतरच ताका वाट दाखयता आनी आज व्हडयेक सांत जावन आमी ताका मान करता मोगाळ भावन आनी भयणो. देवाचें उतर वाडोवंक तांच्या जिवितांत फळां भरीत जावंक तांणी एक बरी सुवात केली. असलें जिवीत आमकां जियोवंक साध्य गी, असलें जिवीत आमकां तितलें सलीस गी, असलें जिवीत खंडीत जावन आमकां जियोवंक साध्य, पूण तें तितलें सलीस न्हय. कित्याक म्हळ्यार प्रगतीच्या आधुनीक वैज्ञानीक चिंतपाच्या ह्या संवसारांत मनशा जिवीत एक यांत्रीक जालां. संवसार कितें सांगता तशें मनीस आज करता. आज मनीस चंद्राचेर सोडला जावं पुरो, दर्याच्या गर्भांत तो रिगला, मळबाच्या कुपांचेर उबला, पूण मनशापण मात्र विसराला. आज मनीस ताचे सत्तेचेर पातयेवन जियेवन आसा, हेरांची ताका पर्वा ना. देवाचेर ताका विश्वास उणें जाला. संवसारार नास्तीकपण सोडून आयला. दुडू आसल्यार धर्ण दिसना म्हणले बरी, मनशाचे दोळे आज संवसारी संगतीचेर भरोन कुळडे जाल्यात. मनीस आज सोबाई पळयता, दुडू पळयता, आस्तबदीक पळयता आनी ह्याच संगतीक तो आशेता, नांव गौरव सोडूंक तो आशेता. पूण देव मात्र हें सकट पळयना, देव पळयता तुजें आनी म्हजें काळीज. तर आज आमकां आमी विचारया मोगाळ भावन आनी भयणो, आमचीं काळजां कितें आशेतात? आमची मनां कितें आशेतात? आज देवाचें उतर पवित्र पुस्तका रुपार आमच्या घरांत आसा, आमकां तें लाभलां, आमचेच भाशेन तें आमकां मेळ्ळां. आमी जावं आमची भुरगीं बाळां जावं हें देवाचें उतर वाचूंक शकता. पूण कितल्या गुंडायेन हें उतर हांवें नियाळ्ळां, कितल्या गुंडायेन ह्या उतराचो हांवें अर्थ केला, कितल्या गुंडायेन ह्या उतराचो प्रभाव तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत पडला. मोगाळ भावन भयणो, तुमी बरें करून जाणा आसा जावं पुरो, महात्मा गांधीजी कडेन 3 मांकोड आसले आनी त्या 3 मांकडाची रुपणी 3 अर्थ दिताले. एकल्यान दोळे दांपुल्ले, एकल्यान तोंड दांपुल्ले, एकल्यान कान दांपुल्ले. दोळे दांपुल्ले म्हणटा वायट हांव पळयना, कान दांपुल्ले म्हणटा वायट हांव आयकना, तोंड दांपुल्ले म्हणटा वायट हांव उलयना. पूण मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाच्या उतरा विशयान नियाळ करता आसतना आमी आमचे दोळे उक्ते दवरूंक आसा, आमचे तोंड उक्ते दवरूंक आसा, आमचे कान उक्ते दवरूंक आसा. आमचे कान आमी उक्ते दवरूंक आसा देवाचें उतर आमी आयकूंक, दोळे आमचे उक्ते दवरूंक आसा देवाचें उतर वाचूंक, तोंड आमचें उक्ते दवरूंक आसा देवाचें उतर परगटूंक. अशें देवाचें उतर आमचे जिणेंत रोंबोवंक आसा. देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत फळादीक जावंक आसा. जिवनांत नीज संतोश कसलो म्हणणो जेजू सान लुकाच्या सुवार्तेंत 11वो अध्याय 20 आनी 7 वळू 20 आनी 8 वळींत विवरिता. एक स्त्री व्हडा ताळ्यान जेजूक म्हणटा, आपणाचे कुशींत ववयलेली आनी तुका पानो दिल्ली आवय कितली भागी. पूण जेजू सांगता ह्या स्त्रियेक, हाच्या की देवाचें उतर आयकता आनी देवाचें उतर ती पाळटात ती वर्ती भागी. तर मोगाळ भावन आनी भयणो, देवाचें उतर आमी आयकवया, देवाचें उतराचो नियाळ आमी करया आनी हेंच देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत फळादीक जावं दी. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आनीक आनीक रोमूं दी आनी ह्याच देवाच्या उतरा मुखांतर तुजें आनी म्हजें जिवीत आमी मांडून हाडया. आमेन. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आधुनीक संवसारार
असार्यानी आनी अजापानी नांवाडलेलो सांत सांपियो तुमकां आमकां चड मोगाचो जावन आसा. ताच्या मजतीन मागल्ल्यांक खंडीत जावन एक न्हय एक उपकार मेळिल्लोच आसा. सबार जाणां आज सांपियोच्या मजतीन देवा कडेन मागतात आनी देवाची कृपा जोडटात आनी सबार समस्या तांचे परिहार जाला, तांचे जिवीत परिवर्तन जाला. सांपियो जेजूचे 5 गाय कुडसायल्या जेजूचे 5 गाय आपणायल्लो पयलो यासाक जावन आसा. तो सदां दीस बऱ्या भलायके पासत मागतालो. ताच्या बऱ्या भलायकेचें मागणें आमचें करून घेवया आनी आमी सांपियो बरी बऱ्या भलायके पासत आतां आमी भक्तीपणी मागया. जेजू आमच्या सडवंदरा वैसाच्या वैसा म्हजेर बिरमत पाव. तुजी ती अगणीत गूण करची सकत आमच्या ह्या पिडेस्त कुडींत वळाशी कर. तुज्या त्या अमोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. तुज्या त्या दैवीक काकुळतीन कुडी आत्म्याची भलायकी आमकां दी. सोम्या आमी बरीं जावंक आशेतांव. तुवें कुशी वेल्यार आमी बरीं जातांव. तुजेर आमी पातयेतांव, तुका उलो मारतांव. जेजू दाविदाच्या पुता आमचेर बिरमत पाव. सांपियो बापा आमा पासत विनंती कर. सांपियो पिडेस्तांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर.